social worker Rajesh Dabholkar praises MLA Wenzi Vegas for raising his voice in the assembly for the scrapping Race Magos mega project and appealed to goons come out of the house and oppose such a project. ते प्रायव्हेट फॉरेस्ट आहा ते आम डॉक्युमेंट दाखयल्ले आहा ते परत प्रायव्हेट फॉरेस्ट जावपा जाय. सांकवाल प्रोजेक्ट हॅज टू बी स्क्रॅप. जे रेस मागोस प्रोजेक्ट ते दोंगराचेर काडलो तो स्क्रॅप करपाक घातलेलो आहा आमी. आनी जो नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. काल एक वादग्रस्त विधेयक TCP मिनिस्टरान फाटीं घेतलें. ताका कारण आसलें फक्त लोकांचो विरोध, सोशल एक्टिविटीचो विरोध आनी सर्वसामान्याचोय विरोध आसलो. हो विरोध पळोवन तेंच्यांनी ते फाटीं घेतलें. बऱ्याची गोश्ट आसता, ताका म्हणटा पिपल्स पावर. दुसरी गोश्ट, काल वेन्झी जो आपाचो MLA आसा तेणी एक बरें पत्रकारांकडेन उलयता आसतना कितें सांगलें, जे सांकवाळे प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट आनी दुसरो रेज मागूचो डोंगर कापून एक मेगा प्रोजेक्ट येता, दोन्ही स्क्रॅप करचे आनी ताका लायसन्स रिवोक करचे ना. वेन्झी बाब, तुका मना काळजाच्यान देव बरें करूं. म्हाज्या वतीन आनी आमच्या रेज मागोच्या गांवच्या वतीन तूं सावथाक रावून सावथाचो MLA जावन तुवें आमच्या रेज मागोची दखल घेतली. देव बरें करूं. आमचो जो MLA आसा पळय, खरो म्हणच्या विशय तेणी काडपाक जाय आसलो, तेज्या तोंडाक टेपी मारले आसा. कारण कशें सांगता तुका, तो जो सरपंच आसलो जेन्ना रेज मागूस पंचायतीन न्हू, तेणी खंय ती रिन्युअल केल्ल्या लायसनां आनी RTI मागलेल्या म्हाका गावतली. तो सोक्षे मोक्षे लायल्यात कारण हांव केदाराक सांगतलो, बाबा तुवें पळय हात वयर केल्ले फाटल्या दिसांनी न्हू, आपूण धाकटो कीड आसलो म्हणून. ती कीड न्हू, तूं बरो बाबा आतां मॅच्युअर्ड जाल्लो आसा, तेन्ना उलयता आसतना जाणीवपूर्वक पयलीं बाबा आपण कितें कितें दिलां तें पयलीं शहानिशा कर आनी मागीर उलय. ऑन रेकॉर्ड येता ते. दुसरी गोश्ट, आयज जो डोंगर कापला तेज्या सकयल जवळ जवळ म्हाका दिसता 150 सुमार घरां आसा. येदा कदाचित केरळान कितें जालां तें समज गोंयांत जालें जाल्यार ती 150 फॅमिलीच्या जिवाक तांकां धोको आसा. एका देणे घेणे आमच्या रेज मागोचे जे एजंट आसा 11 तांकां कांय पडलेलें ना. केदाराक जाल्यार अजिबात पडलेलें ना. जो केदार डेव्हलपमेंटाच्या नांवा खातीर काँग्रेसच्यान उडकी मारून BJPन गेल्लो ताका जाल्यार अजिबात पडलेलें ना. कित्याक तेणी देवांक फटयले, सालिगांवच्या लोकांक फटयले. जो देवाक फटयता तो लायफान केन्नाच सक्सेसफूल जावचो ना. क्षणमुंगार तो मजा करतलो, भोग भोगतलो, पण येणाऱ्या काळान ताका देव सगळीची जागा दाखयतलो. हे केदारान लक्षांत दवरचें. परत सांगता, TCP मिनिस्टरान काल पळय विधेयक फाटीं घेतलां तें जावन सुद्दां म्हाजी मुख्यमंत्री स्पेशली प्रमोद सावंता कडेन हंबल रिक्वेस्ट आसा, जो रेज मागुसान पळय जे डोंगर सापा तेचेर कारवाई जावपाक जाय. कोण कोण इनवॉल्व आसा पळय, ऑफिसर TCPचे म्हूण, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट म्हूण आनी खंयची डिपार्टमेंट कनेक्टेड आसा पळय, सगळ्यांची इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी इमिजिएटली तो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाक जावो, जेणे करून संपूर्ण गोंयान एक मेसेज वयतली, बाबा गाडगिळ्या रिपोर्टा प्रमाणे प्रमोद सावंतान एक्ट जालो आनी तो प्रोजेक्ट पळय स्क्रॅप जालो म्हणून. पळय येणाऱ्या काळान समज हे फाल्यां प्रोजेक्ट येयलो जर आमच्या रेज मागोचेर गांवांचेर मोठी आपत्ती येतली, आमकां मोठ्या प्रमाणात उदकाची टंचाई जातली, लायटी टंचाई येतली, गार्बेजचो मोठो प्रश्न निर्माण जातलो, आमकां रस्ते कमी पडटले आनी तेन्ना कांय फायदो जावचो ना. परत एकदां सांगता, गांवच्या लोकांक भायर सरा, ताका विरोध करा. त्या प्रोजेक्टाचो गांवच्या लोकांक काडयेचोय फायदो ना. फक्त पोटा भरतले कोण जाणा मरे, जे आमचे 11 उदां आसा ती MLA आनी तेज्या पलीकडे आमकां तेजो रुपयाचोय फायदो ना. उलट आमकां तो येणाऱ्या काळान आमकां धोका आसा. जाणीवपूर्वक विचार करा. हांव सह्याची मोहीम सुरू करतलो. फुडें सरा, प्रत्येक जण सही मारपाक. कित्याक आमी गांव वाटोवया. गांवचे हांकां कांय पडलेलें ना. म्हाका तुमच्यो सयो फक्त त्यागूच जायो. कित्याक आमी ऑनरेबल हायकोर्टान एक पिटिशन फायल करुया, जेणे करून ऑनरेबल हायकोर्ट तिची दखल घेवन कितें तरी योग्य निर्णय येतली अपेक्षा धरुया. परत ते सांगता, प्रत्येक गोंयकारांनी भायर सरचे. अशें कशें समज डोंगराचेर समज मोठे प्रकल्प येता ताका विरोध कर आसा. ही आपत्ती समज तुमचे स्वताचेर येतली, तुमच्या घराचेर येतली, तुमच्या गांवचेर येतली, तेन्ना तुमकां हे राजकारणी कोण साल्वार करपाक येवचे ना. प्रत्येक जाणान पोळी बांदिल्ली आसतली आनी आपली बोल्सां भरलेली आसतली. फक्त हात वयर करतले, बाबा तेन्ना हेणी दिल्लें आनी तेणी दिल्लें म्हणून. तेका लागून सर गोंयकारांनो भायर सरा. ही आतां योग्य वेळ येयल्ली आसा. जें काल वादग्रस्त विधेयक मांडपाचो जो प्रयत्न फाटीं घेतले पळय, हेजे वयल्यान चिंता पिपल्स पावर कितको इम्पॉर्टंट तो. शेवटी एकूच सांगता, जैसी करणी वैसी भरणी. हांकां प्रत्येक राजकारण्याक हांकां हे भोग भोगचेच पडटले. जो विनाश पळय हेंच्या निसर्गाचो सुरू केला, हांकां निसर्ग कसोच सोडचो ना. तेंची जागा तांकां निसर्ग वेवस्थीत दाखयतो. टायम आनी वेळ योग्य वेळ येतलो. देव बरें करूं.